हो जावन आसा एडविन कोस्टा. तुम्ही ताका सदांच पळयतात युट्यूबार. जेन्ना काल कितें घडटा आयज तुमकां त्याच्या कातरांतल्यान आयकूंक मेळटा. तो जावन आसा फास्टस्ट मास्टर कंपोजर. थँक यू व्हेरी मच. आनी तुमकां हाची वडवीक सांगची गरज ना. तो जावन आसा एंटनी द नुवे, आमचो दुबय ट्रियोचो खोडेगान खांबो. ताचे सेकंड्स म्हणल्यार लोक फिसो जाता सारको. आतां आमी तुमकां एक गरजेची खबर सांगूंक आयल्यात, आनी ती म्हणल्यार जानेराचे 4 तारखेर सगळ्यांनी फ्री रावंक जाय. कित्याक पाश्कोवाल दे चिकाली हाचो तियात्र आसा 3:30 वरांचेर जानेराचे 4 तारखेर म्हापसा हनुमान थिएटर हॉलान. चुकय नाका तो तियात्र, कित्याक बऱ्यांतलो बरो सगळ्या लोकांक वाखाणला. तातूंत तुमकां आयकूंक मेळटलीं बरीं कांतारां, बरे डायलॉग्स, बरें म्युजीक आनी तशीच बरी कॉमेडी. विसरूंक नाका तो हो तियात्र पळोवंक, कित्याक हे तियात्रांत खाशेलपण एक जाय दुसरेच तरेचें आसा. कांतारां तुमी सदांच आयकतात, पूण हे कांतारान आमचे 2 दुबय ट्रियोचे 2 खोडेगान ट्रियो आसात आनी तशीं जायतीं कांतारां. आतां खाशेलपण म्हणटा तें तातूंत एक दुओ आसा. तुमी जाणात खंयच्याय कांताराक 4 गोडपां आसतात एका वर्साक, पूण हो एक 8वेच तरेचो दुओ. कितें म्हणटा गांव जालेंच. हे दुयेक 16 रायम्स आहात, म्हणजे 16 गोडपां आसात. आनी चीत दिवन हे कांतार आयकूंक जाय. हे कुतर चुकलो जाल्यार आख्खो दुवाचो मिनींग वयता. तर आनी जितले पावटी आमी तियात्रान म्हटलां तितलेच पावट लोकांनी येवन आमकां वाखाणल्यात. सदांच आमकां रिपीट आपयतात. तुमचो मोग पळोवन आमी खुशाल जातात. पयले स्वता आमी देव बरें करूं म्हणटात आमच्या डायरेक्टराक पाश्कोवाल बाबाक. सो तुमचो तेंको ताका जाय, तुमचो तेंको आमकां जाय. सो आमी रावतात तुमकां पळोवंक जानेराचे 4 तारखेर हनुमान थिएटरान 3:30 वरार. देव बरें करूं. सगळ्या लोकांक गालपान असलेल्या निसिती दानायका भुरग्या वस्तोऱ्यांक पुलोवन जिवीत विबाड नाका. फामिलीक मोग दिवन कायदो तुमचो राका. हे दिसांव तुका तोशें म्हाका. बाबा तो तुम्ही वाट पिता तुझ्या मनातली गाडन उडे बाबा. हांव तुझे न्ही समजता. देवान आमचे कितें वायट धाडत आमी आमचे नाका तेले करून भायर रावन हांवें सगळें आयकलां. आतां तुवें उबो राव. नॉर्मल हांव कितें जाता लेखे दवरदिल्यान आतां तुजो खराबो सकयलो.